देवाच्या वेळार सुमयान आपयल्यान ताच्या मोगाचें आमंत्रण स्विकारून आमी ताचे मुखार हाजीर जाल्या. तो रोसणार आमचो देव, ताकाच आमी बुजोवंक आयल्या. हांगा ह्या पवित्र संस्कारान उंड्याच्या रुपान हाजीर जाल्ल्या देवाक आमची मान बागोवन नमस्कार करुया. सगळीं म्हणुया. नमस्कार तुका कोता, मोग आमचो तुका दिता. नमस्कार तुका कोता, मोग आमचो तुका दिता. सगळीं बसूया. आमी आर्गां दिवन आमच्या त्रिवेक देवाक वाखाणुया. गीत घेवया ओनोद बापाक. ओनोद बापाक, ओनोद पुताक, ओनोद तुका पवित्र आत्म्याक. ओनोद बापाक, ओनोद पुताक, ओनोद तुका पवित्र आत्म्याक. आदोगाता तुका दिन वासता, संसाराक घेवन मोगपाक जाता. एक तुमचो प्रेमालिसो मांडून घेता. एक गूढ व्हरतो मांडून घेता. एक गूढ व्हरतो. We praise you, Father. We praise you, Son. We praise you, Spirit. All three in one. We praise you, Father. We praise you, Son. We praise you, Spirit. All three in one. We raise our hands, voice and lift your name till all the world will all acclaim this unity, your Trinity. We bow before this mystery. We bow before this mystery. Hallelujah.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah. Argan tuka Bapa. Argan tuka Bapa. Argan tuka Puta. Argan tuka Puta. Argan tuka Pavitra Atmya. Argan tuka Pavitra Atmya. Stuti tuka Bapa. Stuti tuka Bapa. Stuti tuka Puta. Stuti tuka Puta. Stuti tuka Pavitra Atmya. Stuti tuka Pavitra Atmya. Hallelujah. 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 आमचो आयचो विशय भिवू नाका हांव तुज्या आदाराक येता. देव आमचे लागीं आपल्या उतरांतल्यान उलोवंक सोदता ताचें उतर आयकुया. सगळीं म्हणुया, उलय सोम्या तुजी चाकरां आयकता. उलय सोम्या उलय सुमिया. तुजी चाकरां तुजी चाकरां आयकता. आयकतात. उलय सोम्या उलय सुमिया. तुजी चाकरां तुजी चाकरां आयकता. आयकतात. इसायास प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. हांवें 40 वळी 8 ते 14. तूं इस्रायेला म्हज्या सेवकाक, म्हज्या वेंचून काडलेल्या जॅकोबा, म्हज्या इश्टा अब्रामाच्या पुता. पृथ्वीच्या शिमांतावन हांवें तुका गोड धरून हाडला. पयशिल्ल्या देसांतान हांवें तुका आपयला. तुका हांवें म्हणलें, तूं म्हजो सेवक, हांवें तुका वेंचून काडला. तुका सोडून दिवंक ना. तर भियो नाका, कित्याक हांव तुज्या सांगाताक आसा. हुस्क्योन घाबरून पडूं नाका, कित्याक हांव तुजो देव, तुका हांव बोलवोन कोत्तां आनी मजत दितां. म्हज्या जैतिवंत उजव्या हातान तुका सांबाळून दवरतां. पळय, तुका जळटाले ते सगळे लोजयेन भरून तकली पोंदाक घालतले. तुजे कडेन झगड्यो मांडूंक सोदताले ते धुलीन वेतले, नाच जातले. तुजे कडेन लढायक कोत्ताले तांकां तूं सोडूंक भोंवतलोय, पूण ते तुका सांपडचे नात. तुजे लागीं झूज कोत्ताले ते भोंगोन वेतले, नाच जातले. कित्याक हांव सर्वेस्पोर तुजो देव, तुज्या उजव्या हाताक गोड धरतां. हांव तुका सांगतां, भियो नाका. हांव तुज्या आदाराक येता. जॅकोबा, किरकोल किड्या, हीण ओलक्या इस्रायेला, भियो नाका. हांवूच येतां तुज्या आदाराक. उलयता तो सर्वेस्पोर. जो इस्रायेलाचो पवित्र देव, तोच तुजो सोडवणदार. देवाचें उतर हें. देवाची व्हड उपकार. आयकल्या देवाच्या उतराचेर आमी नियाळ करुया. आमच्यो संवसारी आवय बापूय आपल्या भुरग्यां पासत कितले त्याग सॅक्रिफायस कोत्ता. आपल्या भुरग्यांक कितलो मोग दिता आनी आपुरबाय कोत्ता.
ती सगळेंच बरें तें दिवंक वावुरता. तांकां आपल्या भुरग्यांक कितेंच वायट जाल्लें नाका. पूण आमचो रोंस्तलो देव चड हुस्को कोत्ता. ताका नाका एकलो पासून विबाड जाल्लो. सगळो वेळ तो आमच्या सांगाताक आसता. आकाताच्या वेळार आमी ताका उलो मारल्यार तो रोखडोच आमच्या आदाराक येता. जायती पावटी आमी ताचो सांगात सोडटा आनी जिविताक फटवता. पवित्र पुस्तकान आमकां कितलेच कडेन भिवू नाका हें उतर ओवळी वाचूंक मेळटा. इजायास प्रवाद्यांतल्या पुस्तकांतले 40:41 अशें म्हणटा. तर भिवू नाका, कित्याक हांव तुजो देव. तुका हांव बोलवंत कोत्तां आनी मोजोत दितां. म्हज्या जैतिवंत उजव्या हातान तुका सांबाळून दवरतां. इजायास प्रवाद्याच्या पुस्तकांतले 40:41 सर्वेस्पर म्हणटा. कित्याक हांव सर्वेस्पर तुजो देव तुज्या उजव्या हाताक घोट दवरतां. हांव तुका सांगतां, भिवू नाका. हांव तुज्या आदाराक येतां. स्तोत्रकार 30:4-5 अशें म्हणटा. सर्वेस्पराक हांव आशण सोदतां, तो म्हाका जाप दिता आनी सगल्या म्हज्या आकांतांतलो म्हाका निवारता. ताचेर दोळे लावन रावत तेन्ना तुमी संतासून मुरगोडटले. तकली पोंदाक घालून तुमकां केदींच पडचें ना. लुकाच्या शुभ वर्तमानान 30 पूण देवदूतान तिका म्हणलें, भिवू नाका मारये, तूं देवाचे आपूर बायेची. लुकाच्या शुभ वर्तमानान 22 अशें तो आपल्या शिसांक म्हणलें, देखून हांव तुमकां सांगतां, जिवा खातीर कितें जेवचें खावचें वो कुडी खातीर कितें न्हेसचें पांगुरचें ते विशीं हुस्केव नाकात. मार्कुच्या शुभ वर्तमानान 4:30-9-40 शिसांनी म्हणलें, गुरुजी, आमी मोत्तां. तें तुका कांयच पडूंक ना. उठून ताणें वाऱ्याक बेश्टायलो आनी दर्याक म्हणलें, गुपचूप तोंड जा. आनी वारें थांबलें आनी व्हड तोंडाय जाली. सर्वेस्पूर आमकां एक एकल्याक सांगता, आपूण तुमचो सोडवणदार. हांवूच तुमच्या आदाराक येतां. संवसारांत तुमकां दुखी कोंती, पिडा, आकांत कोश्ट आसतलेच. तांचेर तुमी जैत व्हरूंक जाय. हे वेळार
गितांतल्यान आमकां देवाचो आदार मागुया. गीत घेवया म्हज्या आदाराक पाव W14. जिवितांतले वादळ मारता तेन्ना तेन्ना म्हज्या आदाराक पाव दर्यावडे हालता दोलता तोशे संवसार म्हाका लयता तेन्ना म्हज्या आदाराक पाव जेन्ना कश्ट म्हजेर येता तेन्ना म्हज्या आदाराक पाव कोण म्हजेर लढाय मारता आनी म्हजी शक्ती देंवता तेन्ना म्हज्या आदाराक पाव म्हज्या माथ्यार गुन्यांव पडटा तेन्ना म्हज्या आदाराक पाव म्हजें व्रत निर्फळ जाता म्हजें इस्मीत म्हाका सोडटा तेन्ना म्हज्या आदाराक पाव म्हजे मातार पिराय येता तेन्ना म्हज्या आदाराक पाव म्हजें जिवीत एक वार जाता तोडून शक्ती कमी जाता तेन्ना म्हज्या आदाराक पाव हे वेळार शांत मनान आमी कांय घडी आमचेच अस्कोतायो आमचे काळजाचे उमाळे हे जेजू मुखार दवरया.
मोगळा जेजू, तुजो उलो आयकूंक आमी जायते फावट बेरेपणां केल्या आनी आमच्या जिवितान आमी फटवता. कितली दूख आमी तुका दिता जायत त्या वेळार, पूण तूं आमचो इतलो मोग कोत्ताय जेजू. तुका नाका आमी एकली पासून ही चुकीची वाट दवरलेली. मोगळा जेजू, आमी ह्या संवसारी वस्तू फाटल्यान भुल्ल्या आनी संवसार चलयता तसो आमी चलता. कितले फावट आमकां देवाच्या उतरांतल्यान देवाचें उतर परगट जाता, मिसाचें बलिदानान भेट जाता. आमी दुनयान तें नाकात. तूं आमकां एक एकल्याक आपल्या सवय ओडून हाडूंक कितलो वावुरता दुनिया. कितली आमची अस्कताय जावं, केदोय व्हडलो पातकी जावं, तूं आमकां पयस करिना. पूण दुनिया आमी एकामेकाक बोट दाखयता. तो कसलो तें कसलें तें आमी आमच्याच तोंडांतल्यान व्हांवता. पूण दुनिया आमी जेन्ना चुकी करता तेन्ना तूं आमकां भोगसूंक तयार आसा. आनी व्हांवतो मोग दुनियान तूं आमचेर ओतयत आसा. तूं एक बरो गवळी कसो हो शेळयांक तूं चरयता. आर्गां तुका दुनिया, दिनवास तुका दुनिया. ह्या वेळार कांय आमची मागणी देवा मुखार दवरया. आमचो जबाब जातलो, कोश्टां आकाताच्या वेळार सुमया आमच्या आदाराक पाव. सगळीं म्हणुया, कोश्टां आकाताच्या वेळार सुमया तूं आमच्या आदाराक पाव. वादळ मोडाक दुखान कोश्टान आनी आडकोशेन सांपडल्या कुटुंबांनी देवाची तीर बावाट धरून पावलां मारूंक बापा लागीं मागुया. जबाब, कोश्टां आकाताच्या वेळार सुमया आमच्या आदाराक पाव. देव बाप आमकां जण एकल्याक नांवान वळखता. आमचो जण एकल्याचो तो हुस्को कोत्ता. आधुनीक काळान उदीक करून तरणाट्यांक आपल्या मोगाची गोवाय जावं देवाचें राज बांदूंक आपयता. तांणी उदार मनान हें करूंक बापा लागीं आदार मागुया. जबाब, कोश्टां आकाताच्या वेळार सुमया आमच्या आदाराक पाव. भिवू नाका मारये, तूं देवाचे आपुरबायेची. पातक आमचे भितर भिरांत निर्माण कोत्ता आनी आमकां देवा सरशिल्ली पयस व्हरता. पातक पयसावन देवाचे आपुरबायेची आमी जावं बापा लागीं मागुया. जबाब, कोश्टां आकाताच्या वेळार सुमया आमच्या आदाराक पाव. वेंचणुको जावपाचो वेळ लागीं पावला. तर आमच्या उमेदवारांनी आनी राजनितीकी पक्षांनी आपलो वावर सगल्या दादोसपणान आनी उर्बेन करूंक आनी रात दीस आपले पोरचे पासत एकमतीन वावरूंक तांकां बापाचो आदार मागुया. जबाब, कोश्टां आकांताच्या वेळार सुमया आमच्या आदाराक पाव.
आमची खासगी मागणी हे वेळार म्हणुया. जबाब कोश्टां आघाताच्या वेळार सुमया आमच्या आदाराक पाव. मोगळा जेजू, तुका दिनवास वाकाणी आर्गां हो वेळ आमी तुज्या सांगाताक सारलो म्हूण ह्यो थोडेशे घडयो तुज्या उतरा वयर आमी नियाळ केलो. आमच्या त्या काळजान रिगून आनी आमी तें वेव्हारान घालूंक तुजो आदार आमकां सदांच उलो मारतल्या त्या वेळार तूं आयतो दिता म्हूण तुका बापा आदींच फुडेंच आर्गान नमस्कार दोनिया. सगळीं दिमी घालुया आनी बापान शिकयलें मागणें म्हणुया. आमचे बाप्पा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज सामका येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां तायणेन पडूंक दिवं नाका पूण वायटा विघ्नांतली आमकां निवार. आमेन.